हांव सर्वेस्पोर सक्तेन पदवेन भरला तें तुका समजूंचे खातीर फराव्या राया आळे हांव हें करता म्हणून हर एक कर्ग थंयसर देव करता. दासोंको कसल्याचो अर्थ कसल्याचो अधिकाराचो पदवेचो. भोव न्ही बडिनो ह्या दिसांनी आमी दिसपट्ट्या मिसांत समातेवान बरयल्ल्या वांजलांतलें वाचप वाचता आनी आजय मातेवाच्या वांजलांतलेंच वाचप वाचलें. तशेंच पयल्या वाचपांत आमी प्रावादेच्या पुस्तकांतलें वाचप वाचता आनी आज खंयच्या प्रावादेच्या पुस्तकांतलें वाचप वाचलें खंयच्या आमोसाच्या. आतां मातेवाचो वांजेल आमी घेतलो जाल्यार थंयसर मातेव कितें करता की म्हळ्यार जेजूक एक मोईजे कशें पिंत्रायता. आमकां कळीत आसा पोरण्या तेस्तामेंतांत एकलो मोईजे आसलो आनी जेजूक ह्या नव्या तेस्तामेंताचो मोईजे कशें मातेव पिंत्रावचें प्रयत्न करता. दाखल्याक पळया मोईजे जल्मल्ल्या वेळार ताच्या जिवाक संचिकार आसलो आनी कितें करता फारोवो जल्मल्ल्या हर एका चेरक्या भुरग्यान मरोंक जाय म्हणून तो फर्माण दिता आनी तेन्ना कितें करता फारोवाची राय ह्या भुरग्याक एका बाटयेंत एका बुट्टेन घालून न्हंयेंत सोडटा आनी उपरांत कितें जालें तुमकां कळीत आसा. तशेंच हांगासर पळया जेजू जल्मल्ल्या वेळार हर एका चेरक्या भुरग्यान मरोंक जाय म्हणून कोण आदेश दिता कोणचो राय हेरोद राय आदेश दिता आनी त्या देखून जेजू घेवन मोरी आनी जुजे पयशिल्ल्या इजिप्ताक पलायन करतात. थंयसर पोरण्या तेस्तामेंतांत मोईजे 10 उपदेश दिता जाल्यार हांगासर जेजू मातेवाच्या वांजलांत कितले बागी दिता 8 बागी दिता. पळय थंयसर 10 उपदेश आनी हांगासर 8 बागी आनी अशें तवळ तवळ हो मातेव कितें करता की म्हळ्यार जेजू एक नवो मोईजे म्हणून चित्रावचें प्रयत्न हांगासर करता. मोईजे पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयलें जाल्यार तो 10 कर्गांक नांवाडलेलो मनीस. खंयची कर्गां म्हण तुमकां कळीत आसा गे पट्ट करून सांगचें जाल्यार उदक आसलें रगत जाता मणके जळारी मुसू जानवरांचें मरण फोडू खऱ्यांचे पावसू देंपें काळोख मलगड्या पुताचें मरण ही जावन आसात 10 कर्गां मोईजेन इजिप्ताचेर हाडिल्लीं. आनी हांगासर मातेवाच्या वांजलांत आमी पळयलें जाल्यार प्रत्येक जावन 8 आनी 9 ह्या 2 अध्यायांनी जेजू सयत ताच्याच माय गांवांत कफेर्नावांत 10 आजापां करता. ती खंयची आजापां म्हळ्यार जेजू कडकराक बरें करता, जेजू शतापतीच्या साकराक बरो करता, जेजू पेद्रूचे सासूमाईचे ताप सुटयता, जेजू वादळ तण करता, गदरेन गांवांत देवसार सुटयता, आरीगराक बरो करता, सिनेगोगाच्या अधिकारीच्या दुवेसू जीव राखता, 18 वर्सां तावन रक्तस्त्रावांत कुस्टो नासल्या स्त्रियेक गुण करता, दोगां कुरड्यांक दिश्ट दिता आनी देवसार लागिल्ल्या एका मोन्याक बरो करता. पळया 8व्या आनी 9व्या अध्यायान केवळ 2 अध्यायांनी मातेव जेजून कशें व्हड आजापां केली आदल्या करारांत मोईजेन केल्ले भशेन हांगासर जेजू व्हड आजापां करता म्हणून दाखयता. आतां हेब्रेवांत एक कितें एक गजाल गे म्हळ्यार हर एका संख्याक तसोच म्हणलो एक अर्थ आसा. हर एका संख्या फाटल्यान एक अर्थ आसा. दाखल्याक सांगचें जाल्यार 3 संख्यो संपूर्णता आटापता. नंबर 3 कंप्लीटनेस. त्या देखून आमच्या देवा थंय कितले मनीस आसात एक देव तेग मनीस. त्या देखून आमी त्रिएक देव म्हणटा आनी हो त्रिएक देव संपूर्ण जावन आसा. तशेंच आमकां आसात 7 सक्रामेंत आनी नंबर 7 कितें सुचयता की म्हळ्यार
स्पिरिच्युअल परफेक्शन आणि एक आत्मीक संपूर्णता दाखयता. आणि हांवें हांगा म्हळें मोइजेन 10 कर्गां धाडली आणि जेजू ह्या मातेवाच्या 2 अध्यायांनी 10 आजापां करता. आणि 10 संको जावन आसा हेब्रेव संस्कृतेंत सकत वा ऑथॉरिटी अधिकार दाखोवचो संकेत. त्या देखून थंयसर मोइजेन 10 कर्गां धाडन सर्वेस्पराचो अधिकार आणि पदवी काळीस दाट जाल्ल्या दड्ड जाल्ल्या फाऱ्याव्याक दाखयलें. तशेंच हांगा जेजू मातेवाच्या वांजलांत 10 आजापां करचे मुखांतर ताची पदवी लोकां थंय दाखयता. कित्याक तो अधिकार आसल्या मनशां बरी शिकयतालो सोडून तांच्या काळाच्या शास्त्री आणि फारिजेवां भशेन तो शिकयनातलो. आतां पळया मगाळ भोवन आनी भयणीनो, हांगासर जेजून आज एक आजाप केल्लें आसा. तें जावन आसा आरीच्या पिडेगाराक गूण करचें. आतां आरीगाराची पिडा ताका आर मारली, ताका सोलोवंक जायनातले, ताचे विश्वे काम करनातले. ताका जेजून सांगयत आसलें की तुजी पिडा गूण जावं दी म्हूण. पूण जेजू कितें करता, तशें सांगच्या पयलें तो कितें म्हणटा, कितें म्हणटा तो, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां भोगसलीं. म्हळ्यार कुडीची भलायकी फाटी दिवच्या पयलें ताची आत्म्याची भलायकी तो फाटी दिता. म्हळ्यार ताची पातकां तो बक्षिता. आनी असल्या संदर्भार लोकांन कितें म्हळें पळया, लोकांन म्हळें हो देवनिंदा उलयता. प्रत्येक जावन शास्त्री म्हणाले हो देवनिंदा उलयता. कित्याक म्हळ्यार पातक बगसूची पदवी कोणाक आसा, देवाक मात्र आसा. हो एकलो मनीस हाणें कशें म्हणचें तुजी पातकां बगसली म्हूण. त्या देखून जेजू कितें म्हणटा पळया, मनशा पुताक संवसारी पातकां बगसूची पदवी आसा म्हूण दाखोवच्याक आरीगाराक तो म्हणालो उठ खाण घे तुजी काटांनी चल. लोक म्हणालो तुका पातक बगसूची पदवी ना, ती पदवी आसा जाल्यार बापाक मात्र. पूण जेजू कितें म्हणटा, म्हाकाय देवान ती पदवी दिल्या, त्या देखून हांव म्हणटा ह्या मनशाक उठ खाण घे तुजी काट आनी चल. पोरण्या तेस्तामेंतान आमी पळयलें जाल्यार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हर एक कर्ग करता आसतना मोईचे मुखांतर देव अशें म्हणटा पळया, सर्वेस्पर म्हणटा हांव सर्वेस्पर म्हूण तुवें वळखुचे खातीर हांवें करतलो. हांव सर्वेस्पर सत्तेन पदवेन भरलां, तें तुका समजूचे खातीर फारावेराया आळे हांव हें करता म्हणून हर एक कर्ग थंयसर देव करता. पळय थंयसर देवाची पदवी, देवाचो अधिकार मोईचे मुखांतर उक्तो जाता जाल्यार हांगासर नव्या तेस्तामेंतांत देवाची पदवी ताच्या पुता जेजू मुखांतर उगडापी जाता. दासोंको कसल्याचो अर्थ, कसल्याचो अधिकाराचो, पदवेचो. थंयसर मोईजेन 10 कर्गां धाडली आनी हांगासर जेजू 10 आजापां करता. आणि आज आमी आयकल्लें तें आजाप ह्या 10 आजापांतलें 6वें आजाप, 6वें आजाप, 6th मिरेकल. पूण न्ही भयणीनो, आज आमी आमकांच विचारूंक जाय, म्हज्या जिवितांत जेजूची पदवी खंयच्या सक्तीचेर उगडापी जावंक जाय. जेजून हांगासर आरीगाराक गूण केल्लें, म्हज्या जिवितांत कसली पिडा आसा. जर कसल्याय रितीची जावं ती कुडीची, आत्म्याची, मोतीची, थंयसर आज जेजूची पदवी, जेजूचो अधिकार मागून घेवया आनी त्या अधिकारान जेजू म्हाका भलायकी दितलो. दुसरें विशय पळया, थंयसर मोईजेन 10 कर्गां धाडले उपरांत कितें जाता, आखरेक फारोवराय कितें करता, इस्रायल परजेक सुटका दिता. तो म्हणटा तुमी वसा म्हूण. आतां इस्रायल परजा फारावेरायाच्या त्या बंदेतावन, गुलामपणांतावन सुटले उपरांत कितें जाता, बसयल्ल्या गांवाक पयन करता. हाका आमी एक्सोडस म्हणटा. गुलामपणांतावन सुटकेच्या त्या गांवाक पयन करता. आनी पयन करता आसतना सिनाई पर्वतार देव कितें करता, ह्या परजे लागीं एक सल्लो करता. आनी ह्या सल्ल्या मुखांतर कितें जाता, तुमी जावन आसात म्हजी परजा आनी हांव जावन आसा तुमचो देव म्हणून हो देव ह्या इस्रायल परजे लागीं एक सल्लो करता.
आता जेजूय नव्या तेस्तामेंतांत ही आजापां करचे मुखांतर ही शिकोवन दिवचे मुखांतर कितें करता की म्हळ्यार लोकांक पातकाच्या बंदडेंतले सुडका दिवन सोडवून एक वर्ण पावयता आनी ती सोडवून जेजूच्या कुर्सा मुखांतर आमकां प्राप्त जाता. म्हळ्यार कितें जाता हांगासर जेजू ह्या आर्यघराच्या पिडेक भायल्यान गुण करच्या मुखांतर भितरल्यान ताची पातकां बक्षिता. तशेंच इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सोडोवचे मुखांतर ताची पर्ज जावन तो आपयता. पळया भायल्यान ह्या आर्यघराची पिडा गुण जाता पूण ती पिडा गुण करच्या पयले जेजू कितें करता ताका पातकांतले तो बक्षिता पातकांतले तो सोडयता. म्हळ्यार पिडा गुण करची एक भायलो संकेत पातकातावन जोडलेल्या सोडवणेचो एक संकेत. भोव न्हू भयणीनो हे घडीत आमकां कितें करता की म्हळ्यार देवान वा जेजून घडलेल्या सक्रामेंताचो आमकां उडासाक हाडटा. सक्रामेंतान कितें जाता सक्रामेंत म्हळ्यार कितें सक्रामेंत म्हळ्यार देवान आमचेर भितर घालच्या त्या कुरपेचो भायलो संकेत. देवान आमच्या जिवितांत भितरल्यान घालच्या कुरपेचो भायलो संकेत. आता पळया कुमसाराचो सक्रामेंत आमी घेवया. कुमसाराचो सक्रामेंत कितें जाता आमची पातकां आमकां बक्षिता. आता पातकां बक्षुचें आमकां भायल्यान दिसना पूण पातकां बक्षुची भितरल्यान कितें घडटा तें आमकां भायर दिसना पूण भायर कितें घडटा भायर जेजूच्या जाग्यार असो याजक आपसुलुसांवाचें वा तें पातकाच्या बॉक्सांचें मागणें म्हणटा आनी हाचे मुखांतर आमी पातयेत गे म्हजी पातकां बॉक्सली म्हाका सोडवून मेळ्ळी. आनी अशें हर एक सक्रामेंत आमी घेतलो जाल्यार जे मिसाचे सक्रामेंती जावं दी मिसाचो संस्कारी जावं दी जे कितें जेजू भितरल्यान आमचें तें कुरपा वता ताचो भायलो संकेत. तशेंच हांगा आर्यघराक जेजू गुण करता भायल्यान पूण ताच्या पयले भितरल्यान कितें करता तो ताची पातकां बक्षिता. आनी हें आजाप करता आसतना आखरेक कितें जालें पळया हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो. जेजूक तांणी कितें म्हण पार केल्लें तो सोडवणदार म्हण न्ही देवाचो पूत म्हण न्ही. तांणी चिंतलें तो एकलो ऑर्डिनरी मनीस पूण आतां ह्या ऑर्डिनरी मनशाक सयत देवान असली पदवी दिल्याने म्हणून देवाक ते अर्गां दितात आनी आजाप पावतात. भोव न्हू भयणीनो हर एका सक्रामेंतान कितें घडटा हर एका सक्रामेंतांनी हेंच घडटा. थंयसर सक्रामेंत दिता आसतना तो आसा याजक एक मनशा बरी आमचे बरीच पूण असल्या एका मनशाक देवान विंचला ताचे हातेर जावन आनी त्या हातेरा मुखांतर ताची बेसांवां तो वत्ता. ऑर्डिनरी मनशाक आपणाचे हातेर घेवन त्या हातेरा मुखांतर त्या साधना मुखांतर तो ताची पदवी आमचे तें वाळशें करता. तर दुसरें सवाल मोगाळ भोवन आनी भयणीनो सक्रामेंत संभ्रमता आसतना देवाची पदवी त्या म्हणयाऱ्या थंय आमी कितल्या मापान मानून घेता. हर एक सक्रामेंत देवाची कृपा आमचे थंय येवच्याक एक अवकाश. तर हे सक्रामेंत जोडच्याक हांव कितल्या उर्बेन भरलां. जावं पुरो मिसाचें सक्रामेंत जावं पुरो त्या चापलांत तुमी जोडचें कुमसाराचो सक्रामेंत आनी हेर सक्रामेंत हे सक्रामेंत जोडूंक हांव कितल्या उर्बेन भक्तीन भरलां. तिसरें आनी निमाणें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो हेच्या पयले वाचपाक आमी गेले जाल्यार थंयसर आमोसाच्या पुस्तकांतलें तें वाचप आनी हो पोरण्या तेस्तामेंतांतलो एक प्रवादी. हें वाचप समजूचें जाल्यार इल्लीचे रित्या आमी समजूचें. आमकां कळीत आसा इस्रायलांत 12 कुळयो आसल्यो जाकोबाचे 12 पूत आनी 12 कुळयो. आतां हे दाविदाच्या काळार कितें जातात ते सांगता येतात आनी एक राष्ट्र जाता आनी त्या राष्ट्राक आमी इस्रायल म्हणटा. दाविदा उपरांत सल्मावर आयलो ताचो पूत आनी ताच्या मरणा उपरांत कितें जाता हे येदोळू एक आसलें राज्य राष्ट्र 2 वांटे जाता. हाका उत्तरेचें इस्रायल म्हणटात आनी दक्षिणेचें जुदा म्हणटात. 10 कुळयो उत्तरेच्या इस्रायलाक वेतात आनी उरले 2 कुळयो जुदाचे आनी बेंजमीचे दक्षिणेक वेतात. आतां कितें जाता
दक्षिणेक जुदा म्हणटात आनी ताचे राजधानी जावन आसले जेरुसलेम आनी जेरुसलेमांत देवळ आसले आनी त्या देखून हर एकल्यान बलिदाना भेटोवंक मागणे करूंक तांणी जुदाक एज आसले. आता उत्तरेच्या लोकांनी जुदाक एज आसले, जेरुसलेमाक एज आसले, दक्षिणेक एज आसले, तांणी बली भेटेजे जाल्यार. आता उत्तरेचो राय आसलो जेरोबोआम दुसरो. तो कितें म्हणटा, अरे म्हज्या लोकांक कित्याक सकयल वचोजे, जुदाक कित्याक वचोजे, त्या देखून हांव कितें करता, म्हज्या उत्तरेंतच देवळ बांदता. त्या देखून ताणें 2 देवळां बांदली, एक बेतेल आनी दान म्हणचे कडेन. आनी आतां तो म्हणटा तुमी थंयसर वचोजे म्हणना, बदलाक तुमची मागणी तुमची बलिदानां हांवें उबारलेल्या ह्याच जाग्यार तुमी भेटया म्हूण. आनी थंयसर तो कितें करता, ताचीच मुर्ती उबारता. पळया, इस्रायल लोकांन एका देवाक बली भेटयची आसली आनी आतां हो राय कितें करता, अन्य देवाक बली भेटोवंक तो आदेश दिता. आता असल्या संदर्भार आमोस राय येता आनी म्हणटा की तुवें हें करचें सारकें न्हय. पळया, तो दक्षिणेचो मनीस, पूण देव म्हणटा तुवें उत्तरेक वचोचें आनी थंयसर तुवें प्रवाद करचें म्हूण. इंडियेच्या मनशान पाकिस्तानाक वचून थंयसर तुमी हें करचें सारकें न्हय, वा पाकिस्तानाचो मनीस आमच्या गांवाक येवन तशें न्हय अशें म्हळ्यार कशें करीत. असली गत आमोसाची. आता ह्या संदर्भार कितें करता की म्हळ्यार थंयसर एकलो आमाजिया म्हणसो याजक आसलो, तो रायान नेमलेलो. तो म्हणटा, अरे रे आमोसा, तुवें आमकां भूत सांगची गरज ना, तूं सकयलो मनीस, त्या देखून तूं थंय वचून प्रवाद कर, तुवें आमकां सांगची गरज ना. आनी हो कितें करता, आमोसू देवा विरोध आमोसू राया विरोध उपराटणी करता म्हणून तो रायाक वचून दूर दिता. आता असले संदर्भार आमोस म्हणटा, अळे आमाजिया, हांव देवान धाडलेलो प्रवादी, रायान नेमलेलो तुजे बरे रायान नेमलेलो प्रवादी न्ही. त्या देखून देवान कितें सांगलां तें हांवें प्रगट करूंक आसा. आनी हांव एकलो सादू मनीस, हांव एकलो प्रवादी न्ही. म्हजें काम कितें आसलें, म्हजें काम आसलें हांवें रुंबड रुखाचो सांबाळणार. तशेंच हांवें हिंडा पटल्यान वेतलो एकलो गवळी, हें म्हजें काम आसलें. पूण त्या वेळार देव म्हणटा, अळे आमोसा, तुवें हें काम करचें न्ही, बगार तुवें प्रवाद करूंक जाय आनी हो प्रवाद करच्याक तुवें उत्तरेक वचूंक जाय. आनी तेन्ना आमाजिया ताका प्रोटेस्ट करता देखून, तो ताचें उतर आयकना देखून आमोस प्रवादी म्हणटा, तुजी बायल शेरांत एक वेश्ये जातेली, तुजे पूत आनी तुजो धुवो तलवारीन मरतेले, तुजो गांव मापून वाणतेले आनी एका अशुद्ध देशांत तूं मरतलोय. जे कितें आमोस प्रवादीन प्रवाद केल्लो ते उपरांत घडलें. आसिरियाचे ह्या इस्रायलाचेर धाड घालतात आनी हांगासरच्या लोकांक कश्टितात, गुलामा भाशेन तांकां पळयतात. भोव न्ही बडिनो, हाचे तावन एक सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय. कशें आमोस प्रवादी एक देवाचो ताळो जालो, तशेंच देवी आमच्या जिवितांत जायते प्रवाद्यांक धाडटा. म्हळ्यार ताची वाट खंयची म्हूण आमकां दाखयता. जावं पुरो बायबल वाचतना, जावं पुरो रितरे गेल्ल्या वेळार, जावं पुरो शर्मा आयकत आसतना, जावं पुरो कुमसरा गेल्ल्या वेळार, जावं पुरो आमच्याच मालगड्या मुखांतर, म्हज्या घोवा मुखांतर, म्हज्या बायले मुखांतर, म्हज्या शेजाऱ्या मुखांतर, हें तुवें करचें सारकें न्ही, अळे हें तूं करताय तें सोमा न्हय म्हूण सांगतना तो ताळो हांव कितल्या मापान मांडटा. तो ताळो बंद करचें प्रयत्न करता गी, हो ताळो देवाचो म्हूण आयकून त्या प्रेरणाकाल जिवंक प्रयत्न करता. जर आमी तशें करता जाल्यार देवाच्या बेसवाक, देवाच्या सुडवणेक आनी देवान दिवच्या भलायकेक आमी प्राप्त जातले. असलें भाग आमचो मेस्तांक फावो जावं.